तेंका हांगासर मात हें ना की जे केन्ना सांगता पळय पळोवन सुद्दां ते रिटर्न हांगासर तेंच्यांनी परत हें केलां आनी तेचो पांय फुटलेले आसा. आतां हेजी रिस्पोन्सिबिलिटी कोण सरपंच येवन गेलो तरी तेणेन कांय हें करूं ना आनी आतां तो इंजिनियरूय ना हांगासर तोय गेलो. तो म्हणटा गटरान खंय खांबे घालता आतां पळोवया खंय घालतले तेन्ना गटरान खांबे ते. जालें मरे आतां सांगलेलें मरे तुका हांवें आं सांगून सुद्दां तुवें म्हाका वयल्यान शाणपण हें केलें की आमी घालता म्हणून गटरान. आतां कशें जालें आतां उलय मरे आतां उलय मरे आतां कित्याक उगी घाल तूं तोंड कित्याक बंद तुजें म्हाजें काम करता तूं म्हाका हात लाव नाका म्हाजें काम हांव करता तूं म्हाका हात लाव नाका कळ्ळें तुका वळख दाखोवनासली. आतां कित्याक वयता आतां उलय म्हाका शाणपणां घाला मरे तूं गटरान घालता म्हणून आतां हें कशें जालें गटरान बरे भशेन सांगलें तुमी आयकना फोन केलो तूं म्हाका कितें म्हणटा आपूण जाय ते घालतलो म्हणून आपल्याक हांव पळयतां बरें. तुमी पळोवंक शकता की आयज सकाळीं इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट ते हांगासर येयल्ले खांबो घालपाक आनी तेंकां सांगलें की खांबो घालनाका म्हणून हांगासर की हांगासर उदकाचे पायप आसा आनी प्लस हे गटर हे फूल गटर आसा आनी हांगासर सगळे कंटिन्यू गटर आसा. आतां हांगासर ते पुरून काडला म्हणून हें ना हांगासर फूल गटर हे गटर प्लस ही आसा पळय वाट ती उदक देंवपाची वाट आनी तो निलकण सावन आसा पळय इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो एई कोण तो हांगासर तेणें सकाळीं ही सकाळीं आतां पळय सकाळीं तेणें हांगासर पायप फोडलेले खणटाले ते आनी आतां जाली सांज आतां जाली सांज जाली म्हणल्यार मॉर्नींग 10 ते आतां जाली 6:10 हें उदक व्हांवता आनी तेणें कितें केलां पळय तेंच्यांनी धापून दवरला म्हणल्यार कोणाक कळपाक येना आनी तें उदक हांगासरल्यान वेस्ट जाता. कितले लिटर उदक कितले उदक वेस्ट जाता चित तूं हांगासर लोकांक गोवोरमेंट म्हणटा हांगा उदक फ्री हें दितलो तें दितलो हांगासर पळयता तुमी ती ही दशा पळय ती हांगासर पळया ही कितें जाला ती पळया हे उदकाचो फूल वेस्ट म्हणजे कोणाक गोवोरमेंटाक पडलेलें ना हांगासर की कितें चल्लां तें आनी कोण उलोवंकूय सोदिना कोण हांगासर उलोवंक सोदिना हें पळोवचें तुमी सबंद वेस्ट आनी तरी तो हांगासर खोणकूल मारले तेणेन हे गटरान तेंच्यांनी सांगून सुद्दां खोणकूल मारले खांबो घालपाक प्लस हे गटर आनी हांव कितें म्हणटा पंचायत सरपंचाय सांगतालो की हे गटर प्लस हो रोड रिपेर करपाचो बील पास जाला म्हणून. हांव कितें म्हणटा बील पास जाला न्हू जाल्यार ह्या गटरान जर खांबो घालतलो मागीर तो खांबो काडून गटर बांदून परत खांबो पुरपाचो म्हणजे गव्हर्मेंटा सरकारचे कितें पयशे चड आसा काय तेंकां वेल्यू ना लोकांचो. तुमी पळोवचे हांगासर फक्त व्हिडियो काड तुजी 10 हे पांय फुटलेले 10:30 जाली आजून कांयच हें ना आनी तुजी कितलें उदक हांगा वेस्ट जालां तें कितलें उदक देंवलां तें गटर सांगलां तेका हांवें इंजिनियराक गटर हेका इंजिनियराक इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाच्या की बाबा गटर म्हणून आनी हे पायप आहा म्हणून पळया म्हणजे PWD पडलेलें ना दिसता की तेंचे पांय फुटला आनी उदक वेस्ट जाता म्हणून आनी इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट आपले चलयता तेंकां सांगत जाल्यार तो म्हणटा की आपल्याक जाय ते घालतलो आपूण जागे आसा भरपूर पूण तेंकां कामां करपा ना खंयच्यान कितें येता तें खबर ना आतां ते गोवोरमेंट एक्शन घेतलो काय कोण तें खबर ना तें पळोवन घेवपाचें.